मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा मरुभुमींतल्यान प्रयाण करून वेतना तांकां उदक मेळना त्या देखून ती मोयजे विरुद्ध आनी देवा विरुद्ध पुरपुरतात कित्याक म्हूण तुवें आमकां हांगा आपोवन हाडलाय तवळ मोयजे आनी आरोन देवा लागीं मागतात तवळ सरे स्पर्धे मोयजेक आनी आरोना सांगता हांगा कडप आसा ह्या कडपांतल्यान उदक येशें फरमाय लोकांक आनी जानवरांक उदक पिवं मेळटलें म्हूण देव ताका सांगता मोयजे सगळ्या लोकांक कडपा मुखार एकठांय करता आनी कडपाचेर बेतकाटी मारता तवळ उदक भायर सरता लोक आनी जानवरां दादोशी पियेतात तर ह्या घडितांत आमी पळयता देवान इस्रायल प्रजे मरुभुमींत चलून वेतना राखला सांबाळ्ळा तांकां मानान दिवन पोसला जाल्यार तांकां देवाचेर विस्वास ना केवळ तांकां खबर आसा देवा विरुद्ध आनी मोयजे विरुद्ध पुरपुरचें जर तर ताणें कालतेपणान मागल्यार देव तांकां उदक दितो ते देखून आमी आमच्या जिवितांत थोडे फावटी अशेंच करता आमी ह्या संवसारांत सर्गेच्या वाटेन चलून आसतना देव आमकां राखता सांबाळता जाल्यार जायते फावटी आमकां हें ना तें देवान तें दिवना म्हणून आमी देवा विरोध पयस बेविरोध आमच्या वडिलां विरुद्ध आमी पुरपुरता अशें पुरपुरच्या बदलाक आमी देवाचेर विस्वास दवरल्यार कालतेपणे मागल्यार कितें पुरा गरजेचें देव आमकां वेळार दिता असलो संदेश आनी बरो असो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोस्तला लागीं विचारता लोक म्हज्या विशयांत कितें म्हणटात तवळ आपोस्तल ताका विविध जबाब दितात थोडे तुस्तांनी जुवा म्हणटात एलिया म्हणटात एरमिया म्हणटात प्रवादी म्हणटात अशें विविध जबाब ते दितात आनी जेजू खुशी पावना ह्या जबाब थंय कित्याक लोकांनी ताची खरी वळख धरूंक ना त्या देखून जेजू आपल्या आपोस्तलांक विचारता हांव तुमकां कोण जावन आसा तवळ पेद्रो म्हणटा तुज्यान आसा जिव्या देवाचो पूत ही जबाब आयकून घेवन जेजू संतोश पावता आनी पेद्रो सांगता तूं कडप ह्या कडपाचेर म्हजी पयसा बांदून हाडटलो म्हूण घेवन ताका व्हरती जबाबदारी दिता वय जेजून पेद्रूक विचारलें सवाल ताका सारकी जबाब ताणें दिली पेद्रून माजयेची खरी वळख धरली आनी पेद्रूक जेजून विंचून काडले आपल्या पयस सभा चलोवन व्हरची वय आज आमी जेजूच्या फाटलाव करना आसा ल्हानतावन आज पर्यंत आमी पयस बेन जेवन आसा जेजूच्या फाटलाव करना आसा तर आज जेजू आमकां हें सवाल घालीत जाल्यार हांव तुका कोण जावन आसा आमी कितें जबाब दितले हांव वय विविध जबाब आमी दिवंक शकतले हांव जेजू म्हाका बरें करता जेजू म्हाका शिकयता जेजू मागले म्हाका दिता इतलेंच आमी सांगल्यार फावना ते देखून जेजू आमकां हे सवाल घालतना आमी जेजू विशयांत आमकां सारकी समजणी आसूं जाय पेद्रूक आसल्यार बरी ते देखून जेजूच्या फाटलाव करतना आमकां जेची थोडी शिकवण खबर आसल्यार थोडी मागणी खबर आसल्यार फावना बगर जेजूच आमी जिवितांत आमी स्विकार करूंक जाय तो देवाचो पूत जावन आसा तो म्हजो सोडूनदार जावन आसा तो म्हजो रक्षक जावन आसा असलो अनुभव आमच्या जिवितांत जेजू विशयांत आसल्यार मात्र आमच्या आनी जेजू मदें मोगाचो गुंडायेचो संबंद उपजता ते देखून पेद्रून आनी आपोस्तलान जेची खरी वळख धरल्या बरी आमी जेची खरी वळख आमी जोडून घेवया आनी जेजो देवाचो पूत आमचो सोडूनदार म्हणून मानून घेवया त्या वेळार मात्र आमच्या जबाब दिता जेजू संतोश पावतलो आनी पेद्रूक पयसा बाचलोन व्हरची जबाब दिले बरी ताच्या मिसावान जेजू आमकांय वांटली करतलो असलो संदेश ह्या वांजलांत जेजू आमकां दिवन आसा